देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार दोन संगती आमी पळयत. पयलें सरकार पुंजोवची दिरवी आनी तशेंच कुडीचो उजवाड. सो पयलें आमी पळया संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलब मानता आनी कीड खाता आनी सोर कान्ना घालून नागयतात. पूण दिरवी पुंजया सरकार थंय कलब मांडना, कीड कायना आनी सोर कान्ना घालून नागयनात. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें. न्ही जावन हें सोम्यान म्हाका आनी तुका सांगचें त्या दोंगरा वयलो प्रसंग जावन आसा त्या दीस त्या लोकांक आज म्हाका आनी तुका, कित्याक म्हळ्यार आमी सोम्याचे पाटला उदार जाल्ल्यान न्ही जावन आमी आमकां विचारया आमचें दिरवें कोण जावन आसा. संवसार गी या क्रिस्त, जेजू क्रिस्त. जर तर जेजू क्रिस्त जाल्यार आमी त्या विशांत चड गुमान दिता. जर तर संवसार जाल्यार आमी संवसाराक चड महत्व दिता. आज न्ही जावन आमकां कळटा सकाळीं जावन सांजे मुसर आनी भुरग्यांक तांकां हांकां मागण्याचे कॅरिझमॅटीक ब्रदर धरल्यार सक्कळ धरल्यार संवसार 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 संवसारांत कशें सेटल जावचें तें शिकयतात. तशें जाल्यार सरकार सेटल जावचें कोण शिकोवन आसा. खंय मेळटा सरकार सेटल जावचें? सक्कळ संवसाराचें कित्याक म्हळ्यार खरी शुभ वार्ता ना. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो क्लियरली जुआंवच्या पत्रांत आमी पळोवंक गेल्यार ह्या संवसारांत आनी तांतू आशिल्ल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण ह्या संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. हांव जर तर संवसाराचो मोग करता, ग्रेस्त जायचे आणखी पयशे करीचे, ग्रेस्त जायचे आणखी पयशे करीचे म्हणून जर तर तुज्या काळजांत मनांत आसा जाल्यार, जर तर तातूंत तूं बुडलाय जाल्यार तुका बापाचो मोग ना, देवा थंय तुका मोग ना. संवसारांत आसलें सगळें म्हणजे रक्तमांसाच्यो उंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी, तशेंच जिवाणाचे पोकळ दावळां तें सगळें बापात हांव न्हय, बगार संवसारांत हांव आयिल्लें. आनी उपरांत सांगता उतार संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात. नाश जावन वता हें सगळें. तुजी आशा, तुज्या काळजाची आशा ह्या संवसारांत सेटल जायची हें सगळें नाश जावन येता. पूण देवाची कुशी करता तो सदां काल बाळटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें आमकां अर्थ जायचे जाल्यार नेक्स्ट कुडीचो उजवाड म्हूण आसा पळय, कुडीचो उजवाड म्हळ्यार दोळे न्ही, आत्मीक रितीन कुर्डेपण आमचें वसाचें. आत्मीक रितीन जर तर आमचें कुर्डेपण वसना जाल्यार देवान आमकां कशेल्या बरोवशाक आपयला म्हणून आमकां कळना. पळया आमी एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत भारी सुबीत आसा, तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यात आसतात. देवान तुमकां कसल्या बरोवशाक आपयल्यात म्हूण तुमी समजा जाय. हें अंतस्करणाचे दोळे कुर्डे आसलेल्यांक दिसना. आपले परजेक म्हूण तयार केल्ल्या केद्या वर्त्या ग्रेस्तकायेच्या दायजान तुमकां वांटयले काय म्हळ्यार ग्रेस्त सरकार व्हडली ग्रेस्तकाय आसा. ग्रेस्तकाय दायजान तुमकां वांटयले गेल्यान म्हूण तुमकां कळा जाय. आपणाचेर भावार्थ दवरतले थंय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेश्ठ म्हूण तुमी जाणा जाय. हेंच म्हजें मागणें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज अंतस्करणाचे दोळे कुर्डे जाल्ल्यान, आत्मीक दोळे कुर्डे जाल्ल्यान देवान आमकां कितें दवरलां ती व्हडली ग्रेस्तकाय. ससनाक बाळटत आसली, सराणांत आसली, ससनाच्या ससनाक उरतत आसली व्हडलें दायज देवान आमकां करून दवरलां. आनी हें आमकां नाका. कित्याक म्हळ्यार हें दिसना आमकां. आमकां खंयचें दिसता? आमकां संवसार दिसता, पोजिशन दिसता, भुरग्यांचें स्थानमान आमकां मस्त गरजेचें. आनी खंय गेल्यारय आत्मीक रितीन हेंच शिकयतात. कित्याक म्हळ्यार आत्मीक मोणयारी पुरो कुर्डे जावन गेल्यात. कॅरिझमॅटीक ब्रदर संवसारांक आमकां कनेक्ट करून दितात. तें हें विजा, तें कामाचें, तें न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो. सरकार आमकां सेटल करची. सरकार सेटल करचें जाल्यार आमी कितें करचें? एकच आमी करचें, क्रिस्ताक जाणा जायचें. बरें करचें न्ही, बरें करीचेत. क्रिस्ता थंय कोण येतात तीं बरें करतात. पूण क्रिस्ता थंय नासतल्यांक क्रिस्ताक जाणा जायचें हांवें. क्रिस्ताक जाणा जावचें जर सासणीक जिवीत जावन आसा, देखून आमी आमकां विचारया, म्हजें काळीज खंय आसा? संवसारांत आसा गे? सर्गाक दिला, क्रिस्ता थंय आसा. आनी आत्मीक रितीन कुर्डेपण आसा जाल्यार जर तर तूं आशेताय जाल्यार देवाच्या उतरांक खंडी तुजें आत्मीक कुर्डेपण वता. तुका स्पश्ट दिसता देवाचें येवजन तुका कळीत जाता. आनी देवाचें येवजन कळीत जाताना तुजें आत्मीक कुर्डेपण पयस वता. आमेन.